आयज आमी परत हांगासर कोंकण रेल्वे जे आसा पळय कोंकण रेल्वेचे पुलीस स्टेशन गोवा पुलिसाच्या अंडर जे येता मडगांव थंयसर येयल्ले आसा। आनी जशें आमकां कळयलें आसा काल तुमच्यांनी सगळ्यांनी न्यूजार पळयल्लें आसतलें की ह्या जाग्याचेर आतां हेंच्यांनी जी आसा पळय जी बीफ माफिया जी आसा पळय बीफ माफिया तेंच्यांनी रस्त्या वयले हाडपाचें बंद केलें, रूट बंद केले। जे पयलीं हाडटाले मोल्याच्यान केरीच्यान आनी कारवारच्यान किंवा आंबोली घाटांतल्यान थंयसरल्यान तेंच्यांनी गाडयो बंद केल्यो आनी आतां तेंच्यांनी नवे रूट धरले बाय ट्रेन ते हाडूंक लागले। हांव धन्यवाद म्हणटा PI सुनील गौडर सराक। तेंच्यांनी हांगासर आपली म्हणजे चातुर्ता दाखोवन आनी थंयसर वचोन तेंच्यांनी ते ओपन करून जेन्ना चॅक केलो जाल्यार तांकां कळोन येयलें की दीस इज अनहायजिनीक बोवायन काव मीट जे इल्लिगली खंयच्यान तरी हाडटा पूण तेंचे कडेन जे बील आसता पळय बिलाचेर बरयल्लें आसा दीस इज चिकन मीट फ्रॉम हजरत निजामुद्दीन टू गोवा। आतां म्हाका एक सांगा, चिकन आमी दिल्लीच्यान हांगासर हाडटले 514 किलो चिकन हांगासर गोंयांत मेळना। चिकन मीट हे दाखयता आनी हांगासर हाडटा ही बोवायन मीट काव बीफ मीट। सो आमी सुनील सराक धन्यवाद म्हणटा आनी तांकां सांगता की फुडचे सुद्दां अशेंच सपोज तुमी हे हाडयत रावचे आनी हे जे हे बीफ माफिया जे काम करता हे बीफ माफिया कंप्लिटली बंद करचे म्हणून आनी जे कितें इलिगल चालू आसा तांकां बंद करपा खातीर कोंकण रेल्वेक हांव रिक्वेस्ट करता की यू शूड सपोर्ट गोवा पुलीस आनी यू शूड सपोर्ट गोवा गव्हर्मेंट दॅट बाबा हे सगळे जे आसा पळय हे चुकीचे तुमी हांगासर चल्ले आसा आनी ते सगळे तुमी बंद करूंक जाय। जे आनी बाकीचे जे हे बीफ माफिया आसा तेंच्यांनी जे नवे गाडयो स्टार्ट केल्ले आसा न्यू नंबर घेवन न्यू रूट घेवन तेजेर सुद्दां आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा आनी व्हेरी सून वी वील वर्क ऑन दॅट ऑल्सो। आनी आमी तुमकां पयलींच वॉर्न करता ज्या जाग्यार दिसतले ज्या जाग्यार मेळटले फोडून उडयतले। चॅलेंज मारून सांगता, वॉर्निंग दिवन सांगता, फोडून उडयतले। आमकां गोंयान हांगासर ही गौभूमी गौ माताची भूमी हांगासर गौ मांस बॅन आसा आनी बॅनूच रावूंक जाय। हे हांगासर चालू करपाचें ना। तुमकां जे कितें खावंक जाय तुमी थंयसर वचून खावलें जाता नाजाल्यार तुमच्या खातीर दुसरो जागो आसा थंयसर सुद्दां तुमी वचून खाल्लें जाता पूण गोंयान येवन हांगासर गौभूमीचेर ही पाप परत करपाची ना। आनी धन्यवाद परत म्हणटा कोंकण पुलीस मडगांव पुलीस जेंच्यांनी ही रॅकेट जी आसा पळय बाय रूट बंद करून जे आमच्यांनी सगळे गौरक्षकांनी कंटिन्युअसली 2-3 वर्सां कंटिन्युअसली 8-10 वर्सां सगळे गौरक्षक ह्या बॉर्डरीचेर त्या बॉर्डरीचेर रावन आमच्यांनी जे गाडयो धरल्यो जे गाडयो फोडल्यो आनी ते भियोन जे तेंच्यांनी रस्त्या वयल्यान बंद करून तेंच्यांनी रेल्वेच्यान स्टार्ट केल्ले। फुडें ते मे बी रेल्वे बंद जाल्यार एअरपोर्टांतल्यान हाडटा जाल्यार पळोवंक जाय म्हणून हांव तांकां सांगतलो की एअरपोर्टांतल्यान सुद्दां तांकां सपोज खावपाकूच जाल्यार ते खंयच्यानूय हाडूं शकता। सो ते सुद्दां मातसो चॅक करचें म्हणून राहुल आतां सांगतलो तुमी। जय हिंद, हांव राहुल चंदर। हांव थँकफूल आमचे PI आनी PSI जे टीम आशिल्ले जेंच्यांनी फॉर्म केले आनी असले धरले हांगा खूब अशें कितें जाता आसतलें जे आमकां खबर ना मुखारूय बी। सो हेंच्यांनी हें धरप आनी केन्नाच्यान हें चलता आसतलें तें खबर ना आमकां। आतां रिसंटलीच चलता अशें म्हणून सांगलां तेंच्यांनी। सो रिसंटली चलता म्हळ्यार रोडवेज जे बंद जातले तेन्ना ट्रेन तांकां मे बी सवाय कन्विनियंट आसतलें थंयच्यान येवपाक सो थंयच्यान करता। फाल्यां मे बी फ्लायटीनूय येवपाक शकता सांगता ते भाशेन। सो असले आनी आमचो CMय म्हणटा की थर्माकोल हे इश्यू थर्माकोल बंद जावपाक जाय म्हणून बिकॉज ते डेंजर आमच्या एनवायरमेंटा खातीर। सो हांगा सकाळीं थर्माकोल नुस्तें येता फूल तिसऱ्यो अनहायजेनीक सामकी अनहायजेनीक ओपन जावन येता। सो हे सगळे लोकांक खावून आमी कितें करपाक चित्ता इट इज सद्या बोवान धरला आमी 500 किलो म्हणजे कितलो व्हडलो नंबर जालो। मागीर कोणा तरी कितें तरी समबडी इज हँडींग ग्लव्ज इन दीस मागीर हे इन्फॉर्मेशन सगळें ऑलरेडी कोणाक पावता कोण कितें घेता काय कितें आमकां खबर ना। आमी सगळे एक रावपाक जाय हितून असले बिकॉज इट इज अ मॅटर ऑफ ह्युमॅनिटी आनी इल्लिगल आमी गोश्टी आमी सपोर्ट करपा ना कोण ते जावं खंयचे तरी म्हणजे वांगडा येवन असले इल्लिगल मॅटरांक बंद करपा जाय। बिकॉज नुस्तें आसूं चिकन आसूं हांव कितेंय जावं जे अनहायजेनीक कंडिशन आसता आनी जे कोण क्रॉस कंटॅमिनेशन जाता दुसरे वस्तू वांगडा ते आमी खावन आमीच मरपाचे लास्टाक। सो प्लीज हितून आनी फोकस करून आमचे PIन जावं आनी उजवाड घालचो। थँक्यू।